पणजेचे आदले मेयर आणि आता सिटींग कॉर्पोरेटर फ्रॉम मिरामार बाब सुरेन फुर्तार, तशेंच सिटींग कॉर्पोरेटर बाब जोयल आंद्रात आणि आमचे ताळगांवचे फाटल्या CCP इलेक्शनाचे कॅन्डिडेट आशिल्ले बाब नरेशचे. आज आमचे डेलिगेशन DMA डायरेक्टराक मेळ्ळे आनी आमी एक रिप्रेझेंटेशन दिलां DMA डायरेक्टराक. मार्च 2026 पणजे म्युनिसिपालिटीचे इलेक्शन्स जी जावपाची आसा ताजें डिलिमिटेशन हें 6 म्हयने पयलीं जाहीर करचें आनी जें तें कितें डिलिमिटेशन करपाक सोदता हें पब्लिके खातीर ओपन दवरचें, सो दॅट आमकां जर कितें ऑब्जेक्शन्स आमची आसा रेज करपाक जाय तेन्ना सफिशियंट टायम आमकां मेळटलो आनी ह्या आख्ख्या प्रोसेसान एक ट्रान्सपरन्सी उरतली. आमी पळयलें फाटल्या जेन्ना 2021 पणजे नगरपालिकेचें जें इलेक्शन जाल्लें तातूंत कितको फ्रॉड हो शब्द हांव यूज करता, घोळ जाल्लो. ताळगांवचे मतदार पणजेच्या मतदार हांकां मिक्स करून कांय वॉर्ड फॉर्म केल्ले. एकाच घरांचे वोटर्स हांकां 3-3 वॉर्डांनी स्प्लीट करून घातिल्ले. भाटल्यान सारकी एरिया हांकां मळ्यान आल्तीन ह्या एरियेन एटॅच करून तांच्या एका भाटल्यांच्या पार्टाक 3 वेगवेगळ्या वॉर्डांनी डिवायड करून घातिल्ले. तशेंच ताजी जोयलाची जी एरिया आसा, सुरेंद्राची जी एरिया आसा, हांगा कामत इस्टेट म्हणटा ती आमची एरिया, जंय म्हजें घर आसा, आमचीच कॉलनी 3 वॉर्डांनी डिवायड करून घातिल्ली. सो अशें जावचें न्ही म्हणून आमी एक रिप्रेझेंटेशन आज दिल्लें आसा ऑनरेबल डायरेक्टराक आनी आमकां एक एश्युरन्स दिल्लें आसा की ते योग्य टायम आमकां दितले, सो दॅट आमचें जें कितें ऑब्जेक्शन्स आसा ती आमकां रेज करपाक एक प्रॉपर प्लॅटफॉर्म मेळटलो. आमी आशा दवरता की ह्या हातून ट्रान्सपरन्सी आसतली आनी जें नगरपालिकेचें इलेक्शन आसा हें लोकांचें इलेक्शन, सो दॅट जे यूथ आसा, बाकीचे सुद्दां जे कोण बरे नागरीक आसा हांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली कंटेस्ट करपाक. पळय, वोट चोरी हो विशय म्हाका म्हणजे ताजेर हांव चड एलेबरेट करना, बट वोटर रोलान जी नांवां घालप चल्ल्या ही चुकीच्या पद्दतीन घालप चल्ल्या हें हांव फाटलीं 15 वर्सां जालीं सांगत आसा. म्हणजे 2012 सुद्दां तुमी कामराबाट म्हणटा ती एरिया जर ताळगांव मतदारसंघाची घेयात आनी आज जर तुमी थंय सर्वे करात जाल्यार तुमकां दिसून येतलें की अर्दे लोक थंय रावत ना. ते आयदर आपलें तांच्यांनी नवें घर बांदलां हांगा ओल्ड गोवा पठाराचेर किंवा ते कर्नाटकाक रावता, ते त्या एरियेन रावत ना. बट ते सारकें जेन्ना कसलें इलेक्शन आसता ताच्या आदले दीस ते थंय येता आनी ते वोटिंगेक आसता. हें जस्ट हांवें कामराबाटाचें तुका एक एग्जाम्पल दिल्लें आसा. बट इलेक्शन कमिशनान जर जाय किंवा खंयच्याय जर हाका सर्वे करपाक जाय जाल्यार हांव ताळगांवानूच मिनिमम 2000 मिनिमम म्हणटा हांव मिनिमम 2000 अशे वोटर्स हांव आयडेंटिफाय करूंक शकता जांचे थंय कांयच रेजिडन्स प्रूफ ना. दे डोंट स्टे दोज एड्रेसीस बट दे आर देर एज वोटर्स एंड दे कम टू वोट. म्हणजे तुका नरेश चारी जो फाटल्या इलेक्शनान कंटेस्ट केलो आनी तो 21 मतांनी पडला, ताज्याच वॉर्ड नंबरान ताज्या वॉर्डान 55 मतदार आमी अशे आयडेंटिफाय केल्या जे केन्ना थंय रावत ना, बट दे वर आयडेंटिफायड एज वोटर्स ओवर देर. अनदर थिंग लेट मी टेल यू, दीस इज बोगस वोटींग. आमी म्हणटा बोगस वोटींग जायना, म्हणजे जंय पळय जो पोलिंग ऑफिसर आसता ताज्या हातून सुद्दां इन हिज प्रेझन्स वी हॅव आयडेंटिफायड सर्टन नेम्स हू आर एक्चुअली अब्रॉड, बट तांच्या नांव हांगा वोटींग जाल्लें. म्हणजे दोज पीपल हॅव वोटेड इन दोज नेम्स. CCP इलेक्शनान म्हणजे कोणे तरी येवन तांच्या नांवार मत मारून गेला न्ही. ते आतां जो पळय तो पोलिंग ऑफिसर आशिल्लो ते ताणें उत्तर दिवंक जाय. आनी आमकां आमची मेन हातून चूक कितें जाली, आमचो जो पोलिंग एजंट आशिल्लो थंय तो कदाचित कमी पडलो, ही आमची चूक आशिल्ली. पोलिंग एजंटान थंय एक्चुअली ऑब्जेक्शन काडूंक जाय आशिल्लें आमच्या, तो कमी पडलो. बट हें आमकां केन्ना रियलायज जालें जेन्ना एक 15 दीस नंतर आमी जेन्ना एसेसमेंट करपाक बसले तेन्ना आमकां हें आयडेंटिफाय जालें. बट मागीर रोडून फायदो ना. तुका तेंच सांगता, सगळ्यो गोश्टी जेन्ना जाल्यो मागीर रोडून फायदो ना. सो ह्या खेपे जेन्ना हे आतां आमी इलेक्शनाक वता तेन्ना ह्यो ज्यो सगळ्यो ज्यो फाटले खेपे ज्यो आमी कमी पडिल्ले, मोर देन कोणें फ्रॉड केल्लो म्हणच्या परस आमी कमी पडिल्ले,
ह्यो भरून काडपा खातीर आमी हो बेगीन इनिशिएटीव घेतिल्लो आसा आनी आमी सारके अलर्ट आसा आनी लॉट ऑफ गुड पीपल फ्रॉम पणजी एंड तालिगांव आर विथ अस एंड वी वूड बी देर doing all the necessary things that are required to see that there is a free and fair elections. President of Panji municipality. So panel bin to सगळो मागीरचो भाग, but definitely जेन्ना हांगा आयला तेन्ना definitely we will be participating in all ways in this coming municipality elections. पण तो पॅनलाचो पण विषय जो आसा तो योग्य वेळार आमी डेफिनेटली सांगतले तुमकां. वांगडा काय ना आमी सगळे पणजेकार आमी पणजे साकार करूंक जाय तितके लागून वी हॅव जॉयन हँड्स टुगेदर. पणजे सारवार जायना म्हणटा तेप ना तूं जाणा मरे तूं म्हणटा सारवार करपाक जाय हय वी हॅव टू हॅव पेंजीम इन अ सेफ हँड. Now you all went to director. What director has said to you? Director has heard us and he said he will look into the matter. What was your decision? We have given a representation to them. A copy will be given to you all by Mr. Datta Prasad. What was the we have, Datta Prasad has said that last election what has happened, and I have also said that the Election Commission of India has said by December all things should be ready throughout India. So आमी इवन आता फुडलो But he was telling me no, State Election Commission is separate, and I said no. Election Commission of India is final. They have sent in writing to all the states that by December whatever has to be done should be done. After they will not allow. सो आमी आता जे डीएमीक मेळ्ळे डीएमीचो हांगा रोल आसा म्हणटा तो वॉर्ड डिलिमिटेशन करपाचो. सो डिलिमिटेशनाच्या हातून आमी तांकां ब्रीफ केला. अशेंच आमी आतां स्टेट इलेक्शन कमिशनाकूय मेळपाचें आसा फॉर वॉर्ड रिजर्वेशन्स, कारण ते खंयचेय रिजर्वेशन खंयच्याय वॉर्डान लायता. सो हाजेरूय कितें प्रक्रिया ते फॉलो करता ही आमकां हातूनय ट्रान्सपरन्सी जाय. कांय वॉर्डांनी आमी पळयता थंय ओबीसी पॉप्युलेशनूच आसना बट थंय ओबीसी वॉर्ड जाल्ले आसता. सो हातूनय एक वॉर्ड रिजर्वेशनान ट्रान्सपरन्सी आसची म्हणून आमी स्टेट इलेक्शन कमिशनाकूय बेगीन मेळटा. सर इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक लागून तुमी प्रिपेर्ड केला सध्या तयारी चालू आहा तुमची? पण इलेक्शन जे कंटेस्ट करपाचो विशय जो आसा म्युनिसिपालिटी इलेक्शन, जे बरे लोक पणजेचे रहिवासी आनी ताळगांवचे रहिवासी जे बरे लोक येवन कंटेस्ट करपाक सोदता तांच्या फाटल्यान डेफिनेटली हांव म्हजी ताकद लायतलें.